6 जानेराक मनयिल्ल्या थ्री किंग्स फेस्तांत पुराय गोंयांत खास करून कांसावली, चांदोर आनी रेसमागूस ह्या गांवांनी सांस्कृतीक कार्यावळी, पारंपारीक विधी आनी सामुदायिक उत्सव जातात. पळयात कांय मनभुलोवणे फेस्ताचे खीण. आमी बरे पुर्वसावन आमगे हे फेस्त करीत आहाय आमी बरे उमेदीन आनी सदांचे भशेन आज आमगेले चांदो कावरेचे दोग जाण विद्वान रे आनी एक गिरदोली गांवचो ते तिगोय मेण हिंगासून हे सेंट पायटी चॅपलसून इगोर्जी वयतले बरे मांडावडेन हॉर्साचे बसून आनी परवेचे मीस जातले. Today being January 6th, it's a blessed day as our son Bibu smile. is one of the king. His resemblance, the three wise men who went to worship Jesus. देवान आज भुरग्यान ताका घुमयलें म्हणजे एक राजा संवसारांत येयल आनी त्या संवसारांत ते राजा आसलेले ते तेक चोवपा येयले. तो हुंयचे हुंय जल्मला तो बेल्या शारांत जल्मला म्हूण आनी भुरग्यांनी ताका पळीत केले आनी ते तिगोय राजा तिनी गांवचे आनी ते तिनी मागीर एक रस्त्यान येयले आनी ते जेजू मेळटा तेन्ना एकूच रस्तो दवरलो आनी ते जेजू थिंगा भेट केली तेणी आनी सगळें त्या राजान आपल्या गेली दान दौलत आनी गोंड रोस म्हणटाय तो हाडलो, भांगार आनी धूप हाडलें कित्याक तो सगळ्या वर्तांचो राजा. बरें आयज फेस्त जाता जाल्यार ते रमेश सायबिणीचे फेस्त. रमेश सायबीण म्हळ्यार आमच्या ह्या कपेलाची आस्कारी आनी तिचे फेस्त आमी वर्साचे वर्सा हे भशेन समारंभता आनी ह्या फेस्ता सुमयार थ्री किंग्स जे म्हणटात ते घोड्यांचेर बसून येतात आनी मिसांत वांटो घेतात. आज फेस्त आहा पळय ते आमचे गोंयकारांचे फेस्त. कासाल्याक आरोशी पयली सोडून आमचे सगळे गोंयकार जे आसा पळय भाव भयण सगळ्यांचे फेस्त. आज today the feast is very symbolic because the three wise men who had come to visit Jesus Christ following the star. So the same thing has been depicted over here. This is one of our tradition which is going on for more than 500 years. Today the three wise men are selected. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.